म्हाका दिसता ज्या दिसा पासून हे बील इंट्रोड्यूस जाल्लें आसा त्या दिसा पासून ह्योच सगळ्यो काही गोष्टी घडत वता. हांव इतलेंच म्हणटलो की आतां सोमाराक जे परत जें ताजें डिस्कशन जें आसा तें बरे भशेन सुरळीत जावन ह्या लोकांचो जी इच्छा आनी ही मागणी जी आहा ती मागणी धसास लावपा खातीर सगळ्यांनीच तेंको दिवचो इतलेंच म्हजें ह्या वेळाचेर हांव मागणी करता. पूण अशें इंटरॅक्शन करता एवरी टायम करता तांकां दिसता की येवपाकूच नाका कशें ऑपोजिशनाक. नॉर्मली ह्योच सगळ्यो काही गोष्टी तशें दिसता आनी ताजे पली कडेन आमी कांय उलोवपाक शकना. इट इज तो बिजनेस जो आसा बिजनेस आनी विरोधकाच्यो ज्यो काही गोष्टी स्ट्रॅटेजीज ज्यो आसता त्यो स्ट्रॅटेजीज तेजे आमकां तेजो नाहक मनस्ताप किंवा फळ भोगचें पडटा अशें हांव म्हणटा. गोंयान हें दाखयता की आमी तेंकां सपोर्ट करता थंयसर ते अपोज करता. आतां त्या दृश्टिकोनांतल्यान विशय तांच्यो स्ट्रॅटेजी करपाक पूण आमकां आशा आहा आमकां अपेक्षा आहा की ह्या अधिवेशन जें आहा तें अधिवेशन जातलें इतलो पूर्ण विश्वास आमकां आसा. जातलें काय दिसता पास तुमकां बी? तर कालच्या दिसा तुमी रोरो फेरीन आसले कसो आसलो तुमचो एक्सपिरियन्स? खूब बरो एक्सपिरियन्स आशिल्लो. फक्त म्हजें इतलेंच म्हणणें आहा की हांवें तदनंतर येवन ऑनरेबल मिनिस्टराचें हांव खूब मना पासून अभिनंदन करता. एंटायर माय गव्हर्मेंट एंड स्पेशली टू द MLA हू हॅज टेकन दीस कीन इनिशिएटीव. ताजी साफ सफाई खूब सुंदर आसा. आतां नवें आसा म्हणून हें घडटलेंच पूण ज्यो बऱ्योचसो वेळ लायनीक रावचें पडटलें. म्हाका दिसता हांवें जे वेळाचेर सगळें पळयलें मिनिमम 15 व्हडल्यो गाडयो तातूंत भितर वता. सिस्टम आसा डिसिप्लीन आसा. बेस्ट वे वॉट आय लायक इज द डिसिप्लीन. जाल्यार पयलू कितें आशिल्लें कोण खंयचो टू व्हिलर येता खंय गाडी घुंवडायता दुसरो ताका ब्लॉक करता हें ना. आज डिमार्केशन करून दवरलेलें आसा. 4 व्हिलरां खातीर अमकी लेन मदली जी आसा ते 2 व्हिलरां खातीर लेन तिसरी लेन जी आसा परत 4 व्हिलरां खातीर आसा. आनी बसपा खातीर इट इज लुक्स लायक आमी भायर ज्यो ट्रेनी ज्यो आहा त्या ट्रेनीन बशिल्ल्या भशेन जाता. इट इज व्हेरी एन्जॉयेबल. बरे एक्सपिरियन्स हांवें घेतिल्लो आसा. एक्चुली त्या फेरी हांव ल्हानपणा पासून वचपी पूण आज रोरो फेरीचेर हांव फर्स्ट टायम बशिल्लो आसा. आय कॉंग्रेच्युलेट टू माय ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ऑल्सो the Honorable Minister for Social Welfare R&D and the MLA who has taken a very keen interest. हांव लोकां कडेन मागतलो की हेजो बऱ्यो आसा ना आसा हेजे निश्कर्श आमी केन्ना करपाक शकतले. त्या वेळाचेर तेजे मेंटेनन्स टायम मेंटेनन्स पिरियड जो आसतलो तें खूब म्हत्वाचें आसा. हांव म्हणटलो की फिजा खातीर बरेचशे लोक बोवाळ करतात. बरें जर तुमकां मेळटलें जाल्यार थोडेशे काही गोश्टी बेर करप हें तितलेंच म्हत्व आसा. कारण गोंय अशें एकमेव राज्य आसा त्या बऱ्याचशा गोश्टी कडेन सगळें आमी सर्वीस जी आमकां अपेक्षा आहा ताका कितें तरी फीज पेड करप आसता अशें म्हाका जर दिसता. पूण डेफिनेटली आफ्टर इट इज अ गव्हर्मेंट मनी ते ह्या ना जाल्यार दुसऱ्या सायडीच्यान तुमचे त्या बोल्सांच्यान ते घेतल्याच. गव्हर्मेंट म्हळ्यार कितें हांव आज आमदार आहा सरपंच आहा कोण मंत्री आहा ते स्वताच्या बोल्सांत काय पयशे दिना बरोबर न्ही. इट वील बी फ्रॉम द पॉकेट ऑफ द टॅक्स पेयर. सो वी हॅव टू अंडरस्टँड दीस क्रक्स ऑफ नॉट टू मेड कंपल्सरी द पेईंग द फीज हो विशय आहा. ते फीज ह्यो पेड करप हें तितलेंच म्हत्वाचें. तेन्नाच आमी बरी तरेची सर्वीस जी आसा ती अपेक्षा करपाक शकता. आमी गव्हर्मेंटाक प्रश्न करपाक शकता हें पयलू आमी ध्यानान दवरपाची गरज कळ्ळें न्ही. जर आमकां पेमेंट करून जर फीज जर हें सर्वीस जर बरी जर मेळना जाल्यार डेफिनेटली इट इज अवर रायट टू फायट एंड टू टॉक अगेन्स्ट दीस. म्हणूनच फीज पेड करप हें मॅन्डेटरी आहा. ते कांय गोश्टी हें करप हें तितलेंच. हय बट दॅट इज अ व्हेरी शॉर्ट रूट. पूण हांगा ज्यो हांव इतलेंच म्हणटलो आय एम नॉट अ सेल्फीश पर्सन. हांव सदांच ज्या वेळाचेर हांवें जी म्हजे कडेन खातीं जीं आशिल्लें हांवें सदांच दुसरे मतदारसंघ ज्या जाग्याचेर प्रायोरिटीची गरज आहा थंय हांवें म्हणिल्लें. पूण हांव इतलेंच म्हणटलो की दॅट इज आमी येणारो काळ जो आसा जश्यो जश्यो फेरी येतल्यो तशें आमी त्यो घालतले. बट ह्यो सगळ्यो कांय गोश्टी हांगा चोडण फेरी दिवाळे फेरी सुद्दां तितलीच म्हत्वाची आसा कागोत आसता. कारण त्यो सगळ्यो कांय गोश्टी जर जाल्यो जाल्यार म्हाका खूब बरें. थँक्यू सर. थँक्यू.